Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12th. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12th at our study centers in Margao, Vasco and Puruden. Book your seat today. Limited seats available. प्रियोळ मतदारसंघावेल्यान बीजेपी आणि मोगोच्या युतीविशीं प्रश्नचिन्ह उप्रासल्या उपरांत मोगोचो अध्यक्ष दीपक आणि सुदीन ढवळीकरान बीजेपीचो केंद्रीय फुडारी BL संतोषाची भेट घेतली. दोनूय पक्षांमदी युती आसा काय ना ते विचारपाक लागून भेट घेतली म्हूण दीपक ढवळीकर सांगता. एक मतदारसंघ भाजपा कडेन आसा तेन्ना तो आमी मागतले हे कोण ठरवो आनी कशें ठरयतले हो मूळ विचार आसा. जरी पण आमचे मतदार थंय आसा, आमचे कार्यकर्ते आसा, सगळे कडेन शिरोडा आसा, फोंडा आसा, प्रियोळा आसा, त्या कार्यकर्त्यांक मेळप आनी तांकां ताकद दिवप हे खूब गरजेचें आसता. पूण कोणी तरी 20 गायड मुख्यमंत्र्याक केलो ताचें ताणें सांगलें तेकाय तें कळ्ळें आनी ताणें स्टेटमेंट दिलो न्ही. आमचो वाद कांय ना न्ही. मुख्यमंत्र्याच्या तोंडांतल्यान जेन्ना ते गेले तेन्ना आमी कोणा कडेन उलोवपाचें. जे केंद्रीय नेत्यांनी आमकां आपोवन व्हेल्लें आनी सांगिल्लें जी बाबा आमकां ही फुडें जाय, पूण तांकांच विचारचें लागना. त्यांनी तर अशें तशें सांगलें जाल्यार आमी भायर सरूंक जाय न्ही. कारण कितें आसा मरे, मोगो आनी भाजपा समविचारी आनी हिंदूची मतां चडशें आसा. ज्या वेळार वेळ येतली, ज्या पद्दतीन त्यांची सर्वे अपडेट आसता, भाजपाची सर्वे ही अपडेट आसता आमच्या पेक्षा चड, कारण त्यांची संघटना तशी मजबूत आहा कितें आनी त्या खातीर अजबूत असल्या कारणान ते सर्वे करतना खंयच्या बाबा सीट कोणाक दिल्या आमी कोण निवडून येतलो हे तांकां कळटा. आमचेर अन्याय जावपाचो प्रश्न येना. सहमतीन हें सगळें जातलें. कितें मतदारसंघाचे सर्वे जातले आनी त्या सर्वे प्रमाणे खंयचो सीट कोणाक दिवपाचो हें ठरतलें. मंत्री सुदिनाक विचारल्यार तो म्हणटा आपणें कितें तें मुख्यमंत्र्याक सांगलां. नो मोर डिस्कशन. कितें सांगपाचें सीएमान सांगलां. सीएम हॅज डिसायडेड आनी हांव आतां कांयच उलयना. द मॅसेज वीच इज गिवन टू द हायकमांड इज पास टू सीएम. मजगतीं मुख्यमंत्री म्हणटा आपल्याक कोणूच मिसगायड करना. कोण मिसगायडीड करता? म्हाका मिसगायड कोण करतलो? प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू आणि रुपेश राव.